येयलो फाटल्यानच्यान आनी गुणगुणशें गुणगुणलें केलें आनी असो हांगा हात मारलो तो असो फाट्ट करून हें केलें आनी गेलो समतो धांवलो. ते सावन दूद हाडून गेल्ले शॉपार आनी येता आसतना ती आमची शेजारची एक कोण आसा न्हू तिका मातशें अडकूंक रावली तिचे फुड्यान आनीक वयर अशें घरा येवपाक करतालें पळय हांव तेन्ना कोण येयलो फाटल्यानच्यान आनी गुणगुणशें गुणगुणलें केलें आनी असो हांगा हात मारलो तो असो फाट्ट करून हें केलें आनी गेलो समतो धांवलो. सामकें पेक आनी हांव म्हणटा आरे म्हाजी सरपळी खंय घेवन वयता रे तूं खंय घेवन वयता आनी तेज्या फाटल्यान गेलो तो म्हाका मेळटा हांव लागले पांयां मागीर मेळना म्हाका मागीर कितें करतलें मागीर येयलें हें आसली घरा ताका सांगलें आरे म्हाजी सरपळी येयली म्हटलें सरान तूं खंय गेल्ली हांवें दूद हाडून गेल्लें हांव शॉपार आनी तेज्या हातीन न्हू हें आसलें सुरी कशी दिसलें म्हाका हातीन तेज्या पूण ती मूठ कशी आसली न्हू ती कळोंक ना म्हाका तें कितें तें पूण सुरीच कशी कशी दिसल्या नाल्यार कितें तरी आसलें. हांव भियेलें ताका पळोवन म्हाका दुखलून उडयत म्हणून सकयल. कितें विचारतालो तुका? ना विचारूंक ना अशेंच करतालो आनी मागीर शू करून आतां कितें शू करतालो कोण जाण. मागीर ती सरपळी घेतली आनी तो पळलो मागीर तो आनी हांव मागीर नाचता थंय फुडें मातशें गेलें तो म्हाका मेळटा लंगड्या. कितें फावटी मारले तेणी पयलीं तेच्या पयलीं फावटी मारल्या तुवें? पयलीं फावटी बिवटी मारले 2-3 तश्यो. वयर येवन असो वयर येवन तो परतो सकयल गेलो. कोण जाण लोक येता न्हू कोणाचे आनी चॅप्सांचो घातलेलो धवी चॅप्स आनी काळी शर्ट. ओके आनी मागीर तेच्या उपरांत तो हें जालो? तो गेलो मागीर हांव घरा येयलें आनी म्हाका जोर बीर येयलो समतो. एक 4 दीस हांव न्हिदून अजून एकदम बरें जावना. ओके. मणयाची सरपळी गेल्ली. कितले कॉस्ट आसलो? कितले किंमत आसली? आसतले ते 2-2.5 पोंदांचे आसतले. पूण जावं ती आमकां तीच व्हडली न्हू. हय आतां करूं येता आमचे कडेन आनी मणी करता लग्नाक पळय तो तेजे दी मणयांची दी म्हणून म्हाका चड दूख जालें खंयचें कांय ना. मागीर पुलिसान तुमी कंप्लेन केली उपरांत मागीर? हय कंप्लेन केली पुलिशेन वचोन. आनी मागीर कंप्लेन केली म्हणटून मागीर ते दुसरे दिसा येयल्ले. आतां कितें धरला म्हणटात ते? धरला म्हणटा चेड्याक सांगलेलें दिसता धरलो. ओके. कितें दिलां आतां तुमकां सांगलां कितें मेळ्ळा? तेका चेड्याक सांगलेलें हांव. ओके. हांव घरात आसलें. ओके. तुमचें नांव कितें? चंद्रिका बाळकृष्ण चोपडेकर. वय कितलें? म्हाका 70. येयलो मरे तो आनी हो पळोवंक लागलो. पळयता आमी कितें पळयता काय सांगलें कोण नासलो हिंबा. कितें पळयता आमी तुका पळोवंक मेळना म्हणूंक लागला. घर पळयता आमचें घर तूं पळोवंक येयला काय सांगलें. चलोंक लाग म्हणलें हिंचो. हय सांगलें तेका. म्हाजी जायत्या उपरांत पावलो सरपळी बाय येयली 2 तापटां मारली तोंडा भायर सुजलेलें म्हाजें आयज देंवला. तूं मात्ता वयल्यान म्हाजे व्हरा न्हू जेजू गाडगा दिता. ओके. आनी कोण ना जेजू तूं जाय तुका तुमी त्रास काडून येयला बरें लाव. आनी कितली वर्सां आंटी तुजी? म्हाका जाली 85. हय सांगते सोनी. नांव कितें आंटी तुजें? मेराल फेर्नांद हांव बरयता. इस्मेला फर्नांडो. फेर्नांदीस पूण आमी पुर्तादीस रे. पुर्तादीस. फेर्नांदीस बरयता. बरें. यस. थँक्यू. बरें जावं तुजें.